भाऊ मोगाचनो, या नव्या दिसाच्यो सुमधुर पयल्यो घडयो आमी सोमयाच्या हाजरपणान करसिया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव म्हजो विस्वासी मोग आजून तुका दाखयत आसा. जेरमाया प्रवाचीचो बूक अध्याय 30:1 वळ 3. स्वामी जेजू तसो विस्वासी मोग आजून आमकां दाखयत आसा. तसो ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर जाता आसतना ताचें आराधना गावन आमी ताका स्वागत करया. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां. आमच्या कांताराच्या बुकांत कांतार नंबर A18 ऑन पेज नंबर 28 पान नंबर 28. तुझे मुखामोळां पळोवंक आशेतां, तुज्या हाजर पोवनान जिवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. हे सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका. सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दाराम. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. तुझ्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. म्हज्या अस्कतायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणा सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जा. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नामान तुका आमच्या सोडवोन दारा. सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. मारिया आमच्या सोम्या आणि तो आमकां जबाब दितलो. आमकां गळीत घातलेले गुंडाळेचे घूट तो आमकां उगडापें करतलो. तो आमकां बुजयता. तो आमची दुकां बसून काडटा. आमची पिडा गूण करता. आमच्या जिवितांत जे कितें गरजेचें तें सगळें आमकां वदकसून दिता. ताचेर पातयेवन विस्वास दवरून ताचें आराधन आमी करया. भिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता. कष्टा नष्टा वेळार आदार तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता. काकुळदारा तूं बक्षिता. भिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता. कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाता. म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता.
ठाकुदारा तुम बक्षिता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिव्येर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सर्वोंतारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता हालेलुया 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 Elohim Adonai El Gibor Yehovah Jireh Hallelujah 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 Praise the Lord. Hallelujah. हो मोगाच्यानो या नव्या दिसाच्यो सुमधूर पयल्यो घडयो सोमयाच्या हाजरपणांत आमी खरशीतना सोमी जेजू म्हजे लागीं तुजे लागीं उलयता जेरमाया प्रवादी मारिफात अध्याय 30 आनी 1 वळ 3 जेरमाया चॅप्टर 31 वर्स 3 सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजून दाखयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हजे उपरांत तुमी सांगा सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विस्वासी मोग आजून दाखयता वय समियान जेजू सासणीक मोगान तूं म्हजो मोग करताय आनी तुजो विस्वासी मोग तूं म्हाका आजून दाखयत आसाय आयच्या दिसा तुवें म्हजी दया केल्याय म्हजी काकूत केल्याय वेळार उठोन तुजें आराधन करूंक तुका भोवपय सक्रामेंतांत वळखूंक तुवें म्हाका फावो केलाय आनी तूं म्हजेर आशिर्वाद घालना आसाय आयचो दीस हांव तुका समर्पण दिता समियान जेजू तुजो सासणीक मोग हांवें अनुभव करीशें कर तुज्या मोगांत तूं म्हाका दादोशी कर ह्या संवसाराच्या मोगाक हांवें आशें नाशें तूं म्हाका तुझे आशीर्वाद दी तुझी कृपा दी हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यानो आज मिसाच्या बलिदानांत पयलें वाचप जावन आसा तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र ह्या तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत तिसऱ्या वळीर मोगाच्यानो आमी अशें वाचता 2 तिमोथी चॅप्टर 1 वर्स 3 हांव ही नितळ अंतस्करणांत देवाची सेवा करता म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास करतना देवाक हांव अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कितलीं अपुर्बायेचीं उतरां देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा हांव ही नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता म्हज्या मागण्यांत दीस आनी रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास करतना देवाक हांव अर्गां दिता हालेलुया होसान्ना भोव मोगाच्यानो सरकार आंज बडवी आनी सांत भक्त निरंतरी देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात आनी ते सांत भक्तां पैकी एकलो जावन आसा साम पावलो वय ताचीं उतरां आमकां पळय पुस्तकांत वाचूंक मेळटात म्हणजे सांत भक्त सरकार अर्गां आनी होगलाप दितात मोगाच्यानो तुजे पसत विशेष जावन दैवी कोलोरेत्री मंदिराचे आराधनांत वांटो घेवन आसा सगळ्या संवसाराक कितलोसो हजारांनी थोडे फावटी लाखां वयर लोक वय तुमचे थंय सर्वेस पोर देव संतोष भोवता आनी मात न्ही आंज बडवी आनी सांत भक्त तुमचो उगडास करून देवाक अर्गां आनी होगलाप दितात तुमचे थंय आसले त्या भक्तीपणा पासून देखून मुंद आसून थंयसर सगळ्या वळीर आमी वाचता आमी आमच्या जिवितांत कितें गरज जाय की म्हणून चॅप्टर 1 वर्स 6 ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खेंड जळाशें कर म्हण हांव तुका उलो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत सांगा
ह्या पासत ह्या पासत हांवें तुजे वयर तुजे वयर हात दवरलेल्या वेळार वेळार देवान तुका दिल्ल्या तुका दिल्ल्या देण्याचें खेंड खेंड जळाशें कर म्हण कर हांव म्हण तुका उलो दिता उलो दिता. वय सर्गींच्या बापा सर्गींच्या बापा, तुवें म्हाका पवित्र आत्मा दिलाय आत्मा दिलाय. पवित्र आत्म्याचो उजो उजो म्हज्या काळजांत जळाशें केलाय केलाय. हें खेंड खेंड हांवें सदांच जळाशें करीत जाय हांवें तें पालवंक सोडून असो म्हाका पवित्र आत्म्याचो अभिषेक सदांच फावो कर तुज्या हाजरपणांत हांवें जियेशें कर अर्गां तुका बापा होकळाप तुका जेसू जय जय तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया होसान्ना म्हज्या मोगाच्या भावांना भयणीनो तुमच्या काळजांत पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें खेंड परतून जळाशें करता आसतना तुमकां थंयसर बरी भलायकी मेळटा कोणी थंयसर कामा खातीर मागून आसा प्रवीण आनी तशेंच एकलो वेलफ्रेड आनी एकलो विन्सेंट म्हणलो आनी एकलो वय प्रकाश म्हणलो तूं मागून आसाय देव तुजेर आशिर्वाद घाल बरें काम फोव करता कोणी थंयसर परिक्षेंत पास जावचे खातीर OET एग्जामांत या IELTS एग्जामांत या थंयसर विजा इंटरव्यू आसा आनी थंयसर नवें काम मेळचे खातीर दुबय गेलाय या थंयसर जर्मनींत तूं इंटरव्यू तूं थंयसर वचून आसाय भिये नाका सर्वेस्पर देव तुका जैतेवंत करतलो तुका यशस्वी करतलो केवळ तुज्या काळजांत मनांत असलें पवित्र आत्म्याचें उज्याचें खेण तूं जळाशें कर एक बरी सैरीक जायचे खातीर मागून आसात जिविताचो सांगाती जिविताचे सांगातीन तुका देव आतांच भाव करतलो पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें खेण तुमचें तें वय जळाशें करा मुंदर सोन थंयसर देवाचें उतर म्हणटा 7वी वळ देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना म्हज्या उपरांत सांगा देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला देवा पवित्र आत्म्या म्हाका तूं मोगा आसो कर म्हजो द्वेश पयस कर म्हजो राग पयस कर म्हज्या फारीकपणाची भगणां पयस कर सगळां बगसून सगळां लागीं राजी जावंक म्हाका करपा दी सगळां खातीर मागोवंक म्हाका तुजो अभिषेक दी वय म्हाका तूं बळवंत कर म्हज्या भावार्थान म्हाका बळवंत कर क्रिस्ता साक्ष दिवंक म्हाका सकत दी देवाचे उपदेश पाळोवंक वायटाक पाड करूंक म्हाका तुजी सकत दी म्हाका स्वनियंत्रण दी म्हाका स्वनियंत्रित करता तसलो अभिषेक दी हालेलुया होसान्ना हालेलुया वय मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देव मुझे तें तुजें तें वरती अजापां विजमिता खर्चार आसा देखून आमी ताका अर्घ आनी होकळाप दिवन गावया ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕಪಾಲಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಈ 51 ಆನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 92 आमच्या दैविक लोरितम मंदिरचो कन्नड कंतरासो बुक ಈ 51 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 92 92 ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ವಿಶ್ವಾಸ ತುಂಬಿದ ಮನದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಕಾಣುವ ಒಂದೇ ಛಲದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ಭಕ್ತಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು ನಿಮ್ಮ ನಾಮವನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು
ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಪಾಪಿಯು ಮನದಲ್ಲಿ ತಾನೊಂದು ಆ ಪಾಪವ ಮಾಡೆನು ಇನ್ನೆಂದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ದ್ವೇಷ ಕೋಪವ ತೊರೆದು ಎಲ್ಲ ಸೋದರರೆಂದು ಬಗೆದು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ಭಕ್ತ ಪಾಲಕ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ಜೀವದಾಯಕ ಯೇಸು, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. ನಿಮ್ಮ ನಾಮವ ನೆನೆದರೆ ಸಾಕು ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು, ಜಗ ಕಾಣುವುದು ಬೆಳಕು. हालेलुया हालेलुया. सम्या येशू तुझे नाव हवे केवळ स्मरण कर, तुझ्या नावाच्या बळाने सत्य नावे मागल्यार बरो सगळे तू म्हाका दिताय. तुझ्या नावाकता वरती पदवी, तुझ्या नावाक हरी एक दिमी भागवासे सर्गी संसार यांनी पाताळी हरी एक जिबेन बरगडीचे तू जावन आसाय. समी आमकां दिला एकच नाव आमच्या सोडवण्या खातीर येशू, तें तुझें पवित्र नाव. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. मग जनो आयच्या वांजेलांत सामार्काचो वांजेल तो अध्याय 12 ओळ 20 आणि 4. मार्क चॅप्टर 12 वर्स 24. जेजू तांकां जाप दिवन अशें म्हणटा, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या सामर्थ्य विशांती कळीत ना, देखून तुम्ही फोटवून फोडल्यात नैवे. होय मगाच्यान जर तर आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना आनी देवाच्या सामर्थ्य विशांती आमकां कळीत ना, आमी फोटवून फोडची साध्यता आसा. एकलो भाव ह्या दिसांनी म्हाका फोन करून सांगता ताका गांवाक येवंक जायना, तो बॉम्बे आसा. तो आनी ताजी पत्नी सदांय दैवीक रितीमध्ये आराधन तो वांटो घेतात आनी मिसाच्या बलिदानान ती वांटो घेतात. आनी म्हणटात ती तांच्या जिवितांत जायती बदलावण आयल्या. ही जावन दोगांय मिसाक वचनातली, कोण एक फावटी नांवाक परती कॅथोलीक म्हणल्या खातीर मिसा वयतली आनी तांची भुरगीं वाडोवन येतली. आनी न्ही जावन ती म्हणटात घरांत एक शांती समाधान म्हणलें नातलें. क्रेस्त आसली, आस्तपदीक आसलें, पयशे आसले, पूण कांयच शांती समाधान नातलें. ते दाळा तांकां दैवीक रितीमध्ये आराधन आनी मिसाचें बलिदान तांकां ऑनलायन मेळ्ळें. ताजे उपरांत सोखास ती म्हणटात घरांत तांच्या शांती समाधान आयलें, पवित्र पुस्तकाची समजणी आयली. तांच्या घरांत पवित्र पुस्तक नातलो, तांणी घेतलो पवित्र पुस्तक घेवन तांणी मिसाच्या बलिदाना वेळार आराधना वेळार येवची ती देवाची उतरां तांणी पवित्र पुस्तक उक्त करून पळोवन तांणीच स्वंत तांणी वाचूंक सुरू केलें.
आनी दिमगेर पडून जिवंत देवाचें आराधन करून सुरू केलें. पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तांणी अनुभव केलो. ते म्हणटा तांच्या घरांत कितली शांती समाधान आयला म्हणून ना. महात्नी तांची आड वाटेन गेल्लो पूतू तशेंच धू सारक्या वाटेन आयली. महात्नी तांणी पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू केलो. तांणी इंग्लिशांत पवित्र पुस्तक घेवन तांणी वाचूंक सुरू केलो. ताच्या उपरांत जायती बदलावण आयली. वायट सवयो सोडल्यो. घरांत माया मोग एकवट आयलो. आयताराच्या मिसाक वचूंक सुरू केलें आनी मदें मदें नव्या नाक सयत तांणी वचूंक सुरू केलें. वर्साक एपोटी थंयसर आनी रेतेर करूंक की रेत करची सुरवात केली. आनी अशें घरांत शांती समाधान संतोश आयलो म्हणून महात्नी तांच्या भुरगीं काजर जावंक आयकनातलीं वय पयशे बी बाडटालीं आनी तांणी काजर जावंक ओपली. आनी उपरांत बरी सैरीक जावन दोगांय भुरग्यांक काजर जालें. आतां दोगांय भुरग्यांक आतां भुरगीं आसात म्हणजे हांकां आतां नात्रां आसात. आनी तांणी तेन्ना सदां मिसाक सयत वचोंक तांणी प्रयत्न करचें. तेंय आतां तांकां आतां सदांय कोंताचो तेर सांगाता म्हणटात. आनी ते म्हणटात आशिर्वादा वयर आशिर्वादां आमकां आयलीं. आमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी मेळ्ळी. महात्नी देवाच्या सामर्थ्याची नीज वळख आमकां जाली. आनी ते म्हणटात तांच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार पिडाशिडा आयिल्ल्या वेळार तांणी भावार्थान विस्वासान मागोवंक सुरू केलें. आनी देव सर पदवेदार आनी सत्यवंत म्हूण ती जाण जाली. आनी हेरां खातीर तांणी मागोवंक सुरू केलें. आनी तांणी मागल्या वेळार ती म्हणटात समिया जेजूच्या नांवान मागल्या वेळार कितली अजापां आनी वेचमेत आसात हें आमी नेणा आसल्या. वय मोगाचें न्हू. पवित्र पुस्तकाची आमकां समजणी जाय. आनी तेन्ना देवाच्या सामर्थ्याची वळख आमकां जाता. आनी तेन्ना आमी देवाक मानवता. हाच्या पयल्या वाचपांत सांत पावल तिमोथेक म्हणटा हांव नितळ अंतस्करणांत देवाची सेवा करतां आनी म्हज्या मागण्यांत दीस आनी रात म्हणल्या परी तुजो हांव उगडास काडटा आसतना देवाक हांव हर गाणी होगळाव दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें आमी देवाक मानता तशें सकाळीं उठतस सकाळींच्यो सुमधूर पयल्यो घडयो देवाच्या हाजेरपणांत आमी मोगाचें आमी खर्सून जाल्यार आनी सगळो दीस त्या समियाच्या कुरप्याच्या बळान आमी जियोन जाल्यार सरकार सांत भक्तांनी आंज बडव्या सयत मोगाचें आमचो उगडास काडून देवाक अर्घ आनी होगळाव दितल्यो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुजो उगडास काडून सांत भक्त देवा मुखार देवाक अर्घ आनी होगळाव दितात. महात्नी म्हूण दर्शन थंयसर सांत पावल तिमोथेक म्हणटा तुजें तें आसता पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें खेंड तुवें सदांच जळाशें करीचय. हालेलुया. मोगाचें सदांय दैवीक रेत मंदिराचें आराधनांत वांटो घेतल्या वरवीं आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्या वरवीं कितें जाता म्हजें तें तुजें तें आसा तें पवित्र आत्म्याचें उज्याचें खेंड आमी जळयल्या बरी जाता. जर ते वातीची मोगाचें ती निरंतर जळल्यार मात्र तो उजो थंयसर उजवाड दिवंक शकता. तेच बरी मोगाचें आमचें तें आसा पवित्र आत्म्याचें उज्याचें खेंड सदांच जळा जाय आनी ताका सदांय आमी बोपय सक्रांतीचें आराधन करी जाय. मिसाच्या बलिदानांत वांटो घे जाय. बोपयत्र एवकरिस्तां समिया जेजूक आमचे थंय घे जाय. कोणाक इगर्जी वचून कुमगार घेवंक जायना तांकां तो अत्रे कसो कुमगार आसा. होली युक्रिस्ट बाय डिझायर तुमी तुमच्याच जाग्यार थंयसर मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आसतना कुमगार असो वेळ येता आसतना समिया जेजू हांव इगर्जी वचून कुमगार घेवंक म्हाका साध्य जायना पूण समिया जेजू तुका साथ जालें कितेंच ना तूं म्हज्या काळजांत ये म्हणटा आसतना जेजू कुडीन आनी रक्तान ताच्या देवपणांत आनी ताच्या मनशासैमांत आमच्या काळजांत येवन आमचें थंय एक जाता नीज कम्युनियन कुमगार एकवट म्हजो आनी जेजूचो जाता. जेजूचा खरी दाखवाल आमी ताचे फांटे ताचे थंय आमी एकवटता. तो बरो गवळी आमी ताचे हिडाचे शेळी आमी जाता. येतना मंदरसून थंयसर सांत पावल म्हणटा देव आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना बगार बोळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्यो तीन संगती मोगाच्यो पवित्र आत्मो चे खेंड म्हजें तें तुजें तें जळिल्ल्या वेळार आमी चड आनी चड बोळवंत जाता सक्तेवंत जाता. आयच्या दिसा आमी उगडास करता सांत चार्ल्स लुआंगा आनी ताचे 22 जण सांगाती मारतीर हे युगांडाचे जावन आसात. ते पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या काळार पवित्र सभेचेर आयिल्ल्या दगदोणे वेळार तांणी भावार्थ सांबाळलो. तांकां थोड्यांक जीवेशी मारलें आनी थोड्यांक हुलपायलें आनी थोड्यांक तोणक्यांनी मारलें आनी थोड्यांक उपाशी घालें आनी थोड्यांक वय भोव वर्त्या तरान कश्ट आनी थोड्यांची तकलीच कापली आनी थोड्यांक फाशी दिली. जाल्यार अखेर पर्यांत ते तांच्या भावार्थान तीर रावले. महात्नी सुवार्थाक तांणी परगट केली. सुवार्थेक तांणी साक्ष दिली.
तिथाक पवित्र आत्म्याच्या उज्याचें खेंड तांणी निरंतरी जळाशें दवरलें आनी ते तांच्या भावार्थांत बळवंत जाले सत्यवंत जाले आमच्या भावार्थांत आमी बळवंत जाता आमच्या ल्हानपणार बरें करून शिकोवंकू आमची देणी बऱ्या तरान उर्जीत करूंक पवित्र आत्मा आमकां बळवंत करता तरणाट्या प्रायार आमची देणी बरी करून उर्जीत करूंक मातनी बरें काम कर बरो दिसपडचो ग्रासवण आमच्या समुदायांत आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत आमच्या समाजांत बरीं कामां कर देवाक महिमा दिवंक आनी उपरांत बरो एक भेस मिसून काण त्या भेसांत तिरासणेन विस्वासीपणान वावरूंक एक याजक जावन रिलिजियस जावन या काजर जावन एक बरो पती एक बरी पतीण जावन हे बरें आवय बापूय जावन भुरग्यांक देव बिरांती ल्हान व्हड करूंक आनी जिवितांत कश्ट येता आसतना पिडा शिडा येता आसतना अनवरां समस्या येता आसतना आमी केदींच दंडळ नासतना बोंब्या पुजा मुर्ती पुजा ह्या कसल्याच पितीसपणाक वळ जायनासतना देवाचेरच पाती आनी विस्वास दवरून सर कश्ट संकश्टांक फुडकन अखेर पर्यंत आमच्या भावार्थाची धांव आमी बऱ्या तरान धांवतले हांव आमचे झुजू देवसराच्या खोटेपणाच्या सक्तेचेर आमी बऱ्या तरान झुजतले हांव अक्रेक समिया जेजून कुर्सार सांगलेली ती यशस्वीची जैताची उतरां ठेठेलेस्ताय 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 तेतेलेस्ताय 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 म्हणून मोगाच्यान आमी सांगूंक सोदतले हांव वय आमी बऱ्या तरान आमचें झूज संपोवन बऱ्या तरान आमचें झूज अखेर करूंक आमकां साध्य जातलें देखून मोगाच्यान थंयसर पवित्र आत्म्याचे खेंड जळटा आसतना आमकां पवित्र आत्म्या थंय मेळटा मोग बळवंत मोगाळ आनी स्वानियंत्रण करता तो आत्मो आमी मोगाचे जातले हांव द्वेश राग हगे वायट सगळें सोडटले हांव आनी आमी स्वानियंत्रीत म्हणजे सेल्फ कंट्रोल आमच्या जिवितांत आसतलो कितें आमी करी जाय कितें आमी करूंक नजो कसले संबंद आमी दवरी जाय कसले संबंद आमी दवरूं नजो हे सर्व तें मोगाचें तें नियंत्रण पवित्र आत्मा आमकां दितलो तर बोपय सक्रामेंताचेरच मोगाचें आमी दीस घालया समिया जेजू लागीं आमी मागया समिया जेजू आज म्हजेर आशिर्वाद घाल आज हांव म्हाका तुका समर्पण दिता ह्या आराधनांत वांटो घेवच्या समेस तांचेर आशिर्वाद घाल समिया जेजू कोणाक कितें गरज आसा तूं जाणाय समिया जेजू त्या गरजे प्रमाणे तांचेर आशिर्वाद घाल कोणी रोडोन आसात दुकान गळोन आसात थंयसर तांची दुकां पसून काड समिया आमकां तुज्या गोपांत आरावन धर म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणेंत म्हज्या बेगीनच तूं ये आमच्या कंत्राच्या बुकांत E36 पेज नंबर 128 128 हिम नंबर E36 E36 म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू जिणेंत म्हज्या बेगीच तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तूं धर मोगाच्यान आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता तांकां आमी वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर आमी मागता 56th बर्थडे डेनिस रोड्रिगस एग्नेलो आनी रॉनी डिसोजा मुंबय 1st बर्थडे ऑफ एलरॉय जोसेफ रोड्रिगस बारकूर 14th बर्थडे ऑफ एस्टेल 28th बर्थडे ऑफ झिल्फा मचादो फ्रांसिस कार्डोजा केम्माण्णू तशेंच काजारचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात 34th बर्थडे वालेरियन आनी वेरोनिका पिंटो विजयडका 50th गोल्डन वेडिंग लिल्ली अँड फ्रांसिस डिसोजा पडील पुत्तूर तुमच्या कुटुंबाचे देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी मागता देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात देवान केल्ल्या सर अजापां विजमितां आनी महत् कार्यां पासत जेसूच्या बोपयत काळजाच्या मानाक फ्रेडरीक आनी नॅन्सी डिसोजा तशेंच जायते बरेपण आनी जायते अवकाश आनी जायतीं आशिर्वादां देवान फावो केल्ल्या पासत क्लिवन ग्लॅडलिन डिसोजा आपल्या नातरांच्या बऱ्या शिकपा पासत आनी बऱ्या भलायके पासत मोंती लुईस सांत आंतोनीच्या मानाक जैन केविन फर्नांडीस कारवार मरणांतीक पेडेंतले दिवान
देवान निवारलेल्या पासत कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासत तंप्रगंडीची दूख न पयस केल्ल्या पासत सर्जरी उपरांतले घाय देवान गुण केल्ल्या पासत नवें घर वेळार पावसा आदीं जाल्ल्या पासत उदकाच्या बांयत बोरवेलान तशेंच उक्त्या बांयत बरें उदक म्हणलेल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत कराराचें रोसाचें आनी काजाराचें कार्य कसलेच अडकळ नासतना जाल्ल्या पासत लोन बँकांतल्यान पास जाल्ल्या पासत जागाचे धाकले रेकॉर्ड जाल्ल्या पासत वेळार जागो विकून गेल्ल्या पासत नवें फ्लॅट काडून घेवंक साध्य जाल्ल्या पासत पुताके बरी सैरीक जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत आनी पैण सुरक्षीत जाल्ल्या पासत कंपनी ह्या झुजाच्या वातावरणांत बंद जायनासतना काम आजून पर्यंत आसून सांबाळी मेळोन आसा देखून देवाक अर्घ आनी होगलाब दितात अर्घ आनी होगलाब तुका सुमिया जेजू गाणी होगलाब तुका सुमिया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत मागया मागोवंक आमकां उलो दिला बऱ्या भलायकी पासत आनी बरें काम मेळचें पासत जपानांत संचाली सायमन रतीश सर कुटुंबाच्या सर गर्सां पासत वसंत आनी मारिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब रोशन आनी ड्वेन नाजरेत हांकां हांच्या संरक्षणा पासत बरी भलायकी मेळच्या पासत अनिता तावरो वडाला युवा जाणांची रेतेर जावची आसा त्या रेतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत चड आनी चड युवा जाणांनी हांगासर येवन तांचो वांटो घेवन तांणी बरेंपण जोडच्या पासत वेळार बरो पावस येवच्या पासत ह्या वर्सा बरें बेळें जावच्या पासत आनी पैण सुरक्षीत जावच्या पासत घरांत शांती समाधान येवच्या पासत घोव बायलांनी वेगळासारच्या वाठार आसल्यांनी वय तांणी सगळ्यांनी माया मोगांनी परतून एकवटान जियोवच्या पासत भुरग्यांनी आठ वाट्यान गेल्ल्या भुरग्यांनी सारक्या वाट्यान वचच्या पासत ह्या वर्साचें शिकप बऱ्या तरान खतच्या पासत दाव्याचे शिकप सुरवात केल्ल्यानी PUC शिकप सुरवात केल्ल्यानी बरें शिकप शिकच्या पासत आनी तशेंच डाक्टर जावंक लॉयर जावंक इंजिनियरींग करूंक नर्सींग करूंक CA करूंक आनी तशेंच विविध तरांचे ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी PhD करूंक वय करतल्यांक बऱ्यांत बरें मार्क्स मेळोन बऱ्यांत ते बरें शिकोवंक साध्य जावच्या पासत तांच्या शिकपांत यशस्वी जावच्या पासत मागोवंक उलो दिला आमी भावार्थान आनी विस्वासान मागया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया आयकमचें प्रार्थना येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस मालकाणे पासत भावार्थान विस्वासान मागया पुलकतीन आत्म्या उडास करता लाविटा जॅनेट मिंटो तशेंच देवादीन रिवन आनी कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त पासत आनी ग्लॅडलीन आनी ताच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त पासत रोड्रिगस गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता ऑल्विन रोड्रिगस आनी कुटुंब राया गोवा देवादीन विल्सन ॲलन एब्राहम पीटर रेनी डिसोजा साल्वादोर लोबो मागुंडी अर्बन उर्बान तांतीस किनिगोळी कोलकाता समेस्त आत्म्यास उडास करता रोनाल्ड आनी तशेंच देवादीन फिलिप डिसोजा स्टॅनली अँटनी डिकुना सिल्वेस्टर डिसोजा ओपिनंगडी जीवन पिरेरा जुलियाना गोम्स हेनरी आनी मेटिल्डा कार्डोजा किनिगोळी कोरिया गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता पॅट्रिक सिक्वेरा निडोडी पुलगद्दे आत्म्याचो उडास करता प्रेसिल्ला पीटर देवादीन बर्जोही जोसेफ किटिंजियन कुवेट 14th डेथ एनिवर्सरी ऑफ लिल सिक्वेरा एंटोनेट देवादीन एंटोनेट जोसेफ किटिंजियन कुवेट ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशांचेर फगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बावर्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन निमयर पडया बोपय सक्रामेंताचे दीस घाल या आनी म्हणया म्हज्या जिणयेन जेजू बेगीनच तूं ये नमस्कार करून ताचें आराधन करया. मोजा जेजू मोगाळ जेजू जिणयेन म्हज्या बेगीच तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली पळ मोगान तुज्या पोटलून तुंद. Hello everyone. Hello, praise the Lord, hallelujah. My name is Lisha. Actually, we never decided to come here, but all of a sudden, decision made by my aunt, so we came here. And when I came, I was not means aware about all these things.
but I got healed in each and every session, whatever we attended here. Every session you felt healing. Give the Lord a big applause. See? Actually, During every because session. my leg is means paining, means knee is not proper. So while kneel down also I am feeling very much pain. But today I felt like that I will fall down or I will not able to sit properly because folding leg also very difficult for me. But still when I am healing, I see that I am in clouds and blue clouds, Wow. white. And someone is taking me deep inside. Hallelujah. Like I am feeling that Jesus is taking me You are inside. flying like the birds, like a Not aeroplane. birds. I am just going deep inside. Means only Hallelujah. clouds, Hallelujah. blue, white clouds. And just like that, Jesus is calling me, come, come, I am healing you, I am healing you. Hallelujah. And for 5 seconds, I am feeling like very deep sleep. Means I am not able to get up also. And when Father came and touched me, I felt like that I will go to deep sleep. I am not able to Hallelujah. means Complete deliverance. yes. And I want that I will follow each and whatever this session have I attended and what I have learned, I will follow this in my life. Hallelujah. Because I am never confident about so many things, because so many things had happened with me. I have lost my job and now I am more confident that I will start up again. Very I good. will start my new journey. Hallelujah. Hallelujah. Give So the Lord, thanks give a the lot. Lord a big I applause. love you Lord, and I have Yeah. met so many people here. Everyone is so nice and blessed. Yes. So thank you. Praise the Lord. Father. Thank you. Thank you. नंबर A33, A33. संतोषाच्या उमाळ्यानी भर काळजामची तुझे तै उभार तुका हरसून तुका वनून गायता वेकास्ताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका दलिया सृष्टीच्या रसारा ये कृपे सागरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचेही सवे असो. तुमचे सवे असो. आमच्या समिया जेजू ख्रिस्त ते अधिक मोगाचे नो देवाचो मोग आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमचे ते आसता आसतना आमी भोळवून जाता आमच्या भावार्थान सांगातास मोगाचे नो मोगाळ आणि स्वनियंत्रित आमी जाता. आज आमी उगडास करता भगवंत चार्ल्स लुवांगा आणि त्याच्या 22 जाणां सांगात्यांचो हे उगांडांत जियेले 1885 आणि 1885 तावन लगभग 2 वर्सां ते हे 22 जण मार्तीर मरतात भावार्था खातीर. कशें तांकां साध्य जालें? पवित्र आत्म्यान भरोवन ते बळवोन जालें. क्रिस्तांत तांणी साक्ष दिली. व्हड कश्ट दगदणे मदें तांणी तांचो भावार्थ धंडोळोवंक दिवना. बगार आज तांणी त्या मार्तीरपणा वरवीं सर्गार वर्ते महिमेचो कुरो तांणी जोण घेतला. तर मोगाच्यान एक घडीभर दोळे धांपया. आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. देवान आमकां दिल्ले पवित्र आत्म्याचें तें खेंड आमी जळाशें दवरलां या तें थंयसरच ताचो उजवाड उणें जाला वा तो पालवाला. तर आमी भोगसाणें मागया. समया जेजू तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय आमचें पातक आमचें खोटेपण आमचे सर अपराध आमी उगडास करता आनी भोगसाणें मागता. समया काकूत आमची कर. तुमची कर. समया जेजू आमकां सोडोवच्या खातीर खुर्सार तुजें भोव अमोलीक रगत तुवें व्हरयलें. तुज्या रक्ताचो आमी बेफारवो केल्ल्या पासत तुज्या खुर्सामळी उबे रावन तुजें थंय आमी सडवण जोण घेतिनातल्या पासत आमी भोगसाणें मागता. क्रिस्ता काकूत कर. समया जेजू तूं पुनर्जीवन जावन सर्गा सोडून बापाच्या उजव्या कुशी बसून आमच्या पासत निरंतर विनंती करनासाय. आमी पातक रडोन जिणी बदलूंक तुजी कृपा तुजी ती सकत आमी आपणायतल्या पासत आमी भोगसाणें मागता. समया काकूत कर. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रार्थोया. बापा, रक्त साक्षांचे रगत क्रिस्ती भावार्थाचे भी जावंक तुज्या जाणवयेन तुवें निर्मिले. भाग्यवंत चार्ल्स लुआंगा आनी ताच्या सांगात्यांनी रक्तान भिजयल्ले आफ्रिकांतले युगांडांतले तुज्या पवित्र सभेचें शेत फळां बरी जावं आनी उदंड पीक दिवं. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसरा पत्राचो आरंभ. क्रिस्ता जेजू ते आसा ती जिविताची बसवणी परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रितीमोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचे देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभूं. म्हज्या पुर्वजांनी केल्ल्या तशी हांवें नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दिता. ह्या पसत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळ अशें कर म्हणून हांव तुका उलो दिता. देवान आमकां भिवंक करता तो आत्म दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्म दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजा नाका. बगार देवाचे सक्तेचेर पात येवन सुवर्ता परगटच्या कश्टा वावटींत म्हजे सवे भागीदार जा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणे दिले. आमच्या करण्याक लागून न्ही, बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कुरपे खातीर. ही कुरपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्ता जेजू मरिफात तांणी आमकां दिली आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर तांणी ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मरिफात उजवाडा हाडले. हे सुवार्थाचे सेवेंत देवान म्हाका परगटणार धर्मदूत आनी शिक्षक नेमला. हेच सुवार्ते खातीर हांव इतले सकड कश्ट सोसून आसा, पूण हांतू म्हाका कसलीच लज भोगना. कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला ते हांव बरें जाणा आनी तो दीस येतलो पर्यंत ताणें म्हजे ताब्यान केल्ली भावार्थाची टेवणी राखून व्हरची ताका तांकां सामून पातयेता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तूं सोम्या सर्गी आसाय. धन्याच्या हातांचेर दीस दवरलेल्या साखरां परी म्हजे दोळे तुजेर आसात. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. साखरणीचे दोळे तिचे धनिनीच्या हातांचेर आसले परी आमचे दोळे सरेस्वर आमच्या देवाचेर आसात. ताणें आमची काकुळट करीसर ताचेर आमी ते तेवयलात. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव म्हणटा सोमी. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो सासनाक मरचो ना. सरेस्वराक जय जय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी सादिसेव जिवंतपण ना म्हणटले ते जेजू सरशी येवन अशें सवाल करूंक लागले. मेस्त्री, मैजेन आपल्या कायद्यांत आमकां अशें बरोवन घाला, एकल्याचो भाव मरता आसतना आपणा भुरग्यां नासतना आपल्या बायलेक सोडून वसा जाल्यार
सरल्याच्या भावान ताचे विधव बायले लागीं लग्न जावन सरलेल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो एक स्त्रिये लागीं लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मौन पावलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो, तोय भुरगें नासतना मौन पावलो. आनी तिसऱ्यांनी तशेंच केलें. उपरांत एकल्या फाटल्यान एकल्यान 7व्यान पर्यंत तिका लग्न करून घेतली. तरी एकल्याकी भुरगें जालें ना. शेकी सकाळ फाटल्यान ती स्त्री मरण पावली. तर मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा दिसा ती कोणाची बायल जातेली? ते 7 भाव तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हयवे. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या सामर्थ्य विशांती कळीत ना. देखूनच तुमी फटवून फोडल्यात न्हयवे. मेल्ल्यांतले जिवन जातस दादले तशे स्त्रियो सर्गींच्या आंज्या बरी जातली. देखून तांकां लग्न आसचें ना आनी मौन पावुल्ले जिवंत जातात म्हणले विशांत म्हैशेच्या ग्रंथांत जळत्या बल्या विशांत बरोवन आसा तें तुमी वाचूंक ना कितें? थंय देव म्हैशे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव देव अब्राहमाचो, इसाकाचो आनी जाकोबाचो. जिव्यांचो देव तो, मेल्ल्यांचो न्हय. देखून तुमी पुरतें सुकोवन पडल्यात. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आनी तुका क्रिस्ता. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ C29 C29. घे सौम्या जीवन मुझे जे मका दिले तुवे ओपून दिता सर्वच मुझे या उंड्या वायना सवे अस्कत वो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हणून परता खुशी तुझी करूंक येता आधार तुझो दी मागता घे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवे ओपून दिता सर्वच मुझे या उंड्या वायना सवे. भावा भयणीनो, आमी बेटोंचे हेमिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवीदार देव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नक्की पयस बेजा दवा सर्वेस फोर म्हणून घे. मोगाळ बापा पातळ करचे प्रास मरोंक तुज्या भाग्यवंत चार्ल्स लुआंगा आनी ताच्या सांगाती रक्त साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देण्या पासो तुका दिन वाचून हो वाकणणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तर हाचे वरवीं आमी आमच्या जिवितांत धैर्यान आनी भावार्थान साक्ष दिवंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे शोभे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिन वासुया. वय अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी ससनाच्या देवा आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. चार्ल्स लुआंगा आनी ताच्या सांगाती रक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी सोलोनांनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परेन तुका साक्ष दिवच्याक तूं आमकां घटाय दिताय आनी आमच्या अस्कतकायेन तुजें पोळ संपूर्णेन परजळाक येता. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रतिमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वे
स्पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय बापा तूं खरोच पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुंगवेच्या आदी समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा बावडतसो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणासा आनी पुनर्जिवांतपणासा आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवण आनी सडवणची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वचता जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर लियो आमच्या भाग्यवान बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त मालगड्यांचो आमी उडास करता बापा तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण मी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवंत जुजतीचो निश्कळवंत पती भगवंत धर्मदूत आनी सर काडी तुका मानवल्यांत चार्ल्स लुआंग आनी ताचे सांगाती रक्षसाक्षां बराबर सासणाच्या सुखांतय आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या समियान जेजून शिकयलें तें मागणें व्हडा भावार्थान आनी भक्तीपणान आमी म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार आमच्या जिवितांत आमकां सबस्तकाय दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतलें वाठय कित्यारच बडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माय मग असं करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां शालोम देवाची शेळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर
देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. शांती दी. समया जेसू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संगवेता ती आमचे जरती आनी क्यास्ताडीन जावं पण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संसाराचें पाप करता ती शळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळयले आमी सर्व सुभागी. मी आत्म्याचे म्हाका पवना उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. काळजांताच्या स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव म्हजो सडवंदार म्हजो आयलाय मुझे घरी जावं सैरो पातकी हांव तरी इश्ट जालाय म्हजो तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. मोगळा जेजू मंगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. म्हज्या काळजांत तूं ये म्हज्या काळजांत तूं राव तुजे तावन मेकळो जावंक म्हाका केदीन सोडी नाका. भगवंत तूं चाल्स आनी त्या रक्षक परी हांवें तुका साक्ष दिवंक म्हाका तूं बळवंत कर. अर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू. प्रार्थोया. बापा तुज्या भगवंत रक्षकाचें जैत संभ्रमून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दगदवणी आनी मरण सोसूंक तांकां आधार दिलो. त्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमच्या भावार्थांत थीर रावोंक आमकां घटाय दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव मोगाचें न्हू तरणाट्यांक एक वर्तो अवकाश कॅनवास म्हणले एक विशेष रेतेर तरणाट्यां खातीर हांगासर आसा गेल्या 5, 6, 7 तारखेर शुक्रार शनवार आयतार सगळो दीस हांगासर रेतेर आसतली. तुमच्या वळखीच्या सर तरणाट्यांक रजा आसल्या सर ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतल्या समेस्तांक ह्या शिकप जाल्ल्या तरणाट्यांक हांगासर धाडा. मोगाचें न्हू आशिर्वादां वयर आशिर्वादां बेसांवां वयर बेसांवां आमचे तरणाटे जण घेतल्यो. आनी उपरांत मोगाचें न्हू जुनाच्या पयल्या हप्त्यांत आसची ती वस्तेची रेतेर आयतारा सुरवात जावच्या बदलाक सोमारा सुरवात जातली. कित्याक ह्या भुरग्यांचे युवा जाणांचे रेतेर आसा देखून सोमारा जुनाच्या 8 तारखेर सांजेर 5 वरार ह्या रेतेरीची सुरवात जाल्यार ताचे उपरांत मंगळार बुधवार ब्रेस्तार रेतेर अखेर जातली. शुक्रारा दनपारां उडासोरा वय 12 तारखेर दनपारां 1 वरार ही रेतेर अखेर जातली. हे रेतेर भोव यशस्वी जावचे पासत जैतेवन जावचे पासत सड आनी सड तर सक्कड लोकांक कुटुंबांक बरेपण लाभचे पासत आमी भक्तीपणान मागया. वसन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी आता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदांच सुन्ना आवडटा. अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्ता तूं रस्ता तुझे नाव पवी जावं गवनका. तुका सोम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कृत्यांनी आता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून आवडटा. मोगळ पुता सोबे हांव मोरी आशिर्वादी आमकां
पगेवन कुसाचे कृपेन निरंका आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. Canvas painted by him. A unique, special youth program we are organizing in the Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.